Concerns have been raised over the alleged illegal activities at the Wanganam beach after local fisherman Shekhar Kutikar claimed that suspicious packets containing illegal substances suspected to be ganja were found washed ashore on Friday. Kutikar said he has repeatedly urged authorities to increase night police patrolling in the area, alleging that no strict action has been taken so far. माझे नाव शेखर कुटीकर हांव एक हिंगा लोकल फिशरमॅन आमचे बिचाचे नाव हिंगा वांगिनी व्हॅली नियर द स्टादी गोवा आयचो व्हिडिओ काडपाचो कारण कितें आमी खूबदां सांगला पुलिशेकूय सांगलें आमी फिशरी डिपार्टमेंटाक सांगलें टुरिजमाकूय सांगलें बाबा हिंगा आमकां पेट्रोलिंग जाय हिंगा कोण आयकना आमी कितलेदां आमच्या आउटपोस्टार तालेगांव आउटपोस्टार मागीर टाउनार सुद्दां आमी लेटरां केली की आमकां हिंगा पेट्रोलिंग जाय आयचो व्हिडिओ कारण काडपाचो कारण पळय हिंगासर आयज हिंगा म्हाका हिंगा आयज गांजाचे पॅकेट मेळलेले आसा आतां पळय हिंगा रातचे हिंगा कितले भुरगे येता कोण कितें करता कांय खबर आसना आनी सपोज आतां पळय हिंगा तुमी जेन्ना हांव मागता हिंगासर पेट्रोलिंग करचें म्हणून कित्याक केन्ना कळटलें बाबा पुलिशेक कळटलें बाबा हिंगा कितें जाता तें आनी एक सांगचें म्हणल्यार फाटी सागर कवरेज हिंगासर हें जालें हिंगासर पुलीस जाल्ले ना जे कोण थिंगा ड्युटेक आसा पळय ना तिंकां विचारचें जे कोण ड्युटेक आसा पळय तिंकां विचारचें कितें बाबा हिंगासर लोक येता वो ना पिवपाक आसता काय ना ते तिंकां विचारचें ना जाल्यार गेल्या वर्सा आनी एक फावट सागर कवरेज हिंगासर जाल्लें आनी तिंकां विचारचें हिंका जर खबर ना जाल्यार पयलींच्या विचारचें तिंकां तर विचारून घेया बाबा हिंगा येता वो ना ते कित्याक नाल्यार अशेंच जातलें पळय आतां एक गांजेची पुडी मेवलेली आसा आतां ही कितें करपाची आतां पळय आतां कितें करता आतां हो व्हिडिओ काडपाचो कारण ही आतां ही कितें करतलो कारण आतां म्हाका पणजे वचून पुलिशेन दिवपाक जाय आतां हँडवरी तोय करतलो थँक्यू हय पुलिसां कडेन हांव मागतलो कितें बाबा हिंगा पेट्रोलिंग जावपाक जाय कित्याक हांवें ही पळय असलें कितें आमी काय असलें आमी स्मोकूच करिना लायटली आमी कोण सिगरेट ओडिना जाल्यार हें तर खूब पयसुलेच हें जाता कित्याक हांव मागता पुलिशेक बाबा पळया हिंगा कितें घडटा आनी कितें घडना तें तुमी यो बाबा तुमकां आनी एकदां तुमकां लेटर करूंक जाल्यार करता तुमकां लेटर युनियन थ्रू आमी लेटरान करता तुमकां जाय जाल्यार आयज जेन्ना हांव ही तुमकां हँडओवर करतलो तेन्ना तुमी म्हाका सांगचें हांव तुमकां विचारता येवन बाबा आनी तुमकां लेटर करूंक जावो ना जाल्यार तुमी तुमचे हितून करतले जाल्यार तेंय सांगा बाबा आमी मागता स्ट्रिक्ट एक्शन हिंगा जावपाक जाय कित्याक हिंगासर सारकें हिंगा रेड लायट जाल्ली आसा केन्ना हिंगा बॉटली फोडटा फाटीं आनी एकदां व्हिडिओ आमी व्हायरल केल्लो बाबा हें आमकां घडपाक जायना म्हणून आमी तुमकां हें व्हायरल करता कित्याक आमच्यांनी तिंगा विचारपाक जाता बाबा हिंगा हळशीक करूं कित्याक तिंगा विचारलें तें टायट आसता तिंगा विचारलें म्हणल्यार बेश्टी ती झगडी जावपाक शकता देखून आमी तिंगा अशें कांय हें करिना म्हणल्यार आतां हिंगासान आमकां पुलिशेक उलो मारचो पडटलो आनी सीएमाकूय मागता बाबा पळय आतां करून बिचांगेर पावल्ले आसा कित्याक अशें कित्याक फुडें अशें घडपाक जायना म्हणून हांव व्हिडिओ काडटा आमचे रिस्की न्हय जे अशें आतां आमचे प्रकरण हांगा चलताय गांजेचे जावं कितें ते तुमकां अशें हांगा काम करपाक पासून रिस्की हय रिस्की तसो न्हय आमकां देखून आमी रिस्क आसात म्हणून आमी अशें हें करता कित्याक लास्ट टायम पळय आतां अशें कोण स्मोक असलें स्मोक केलें अशें आमी केन्ना करूंक ना अशें आयकलां कितें स्मोक केलें म्हणल्यार तिंगा तें फ्लाय जाता म्हणटा म्हणल्यार कांय खबर आसना सपोज जर आमच्या धंद्यार असो कितें नाका आहलें केलें आतां फाटीं पळय सगळे हिंगा पार्टी करता हें करता जाल्यार आमचे व्हडले हेचे आमचे कांटाळ्याचे बीन आमी ते कॅन आसता कॅन घालता आमी तिंगा येवन बसता तुमकां अशें बसपाक जाय हांव त्या लोकां कडेन मागता बाबा तुमी तुमचे हाडटा पिवपाचें हाडटा जेवण तुमी हाडटा तें बरें खुर्च्यो हाडा तुमी आमचे वस्तू यूज करूं नाका यूज केली म्हण कांय ना पूण आसले तर जाग्यारूय दवरना सगळे मॅस करून वयता हिंगासर पूण म्हाका एक सांग हांगा पयलीं आतां तेंचे जायती चोरवा बाय येता बॉयफ्रेंड बी सगळे तेंचे हिंगा बॉयफ्रेंडूय येता कोणाचें कितें कांय कळना एकले हिंगा एका चेडवाक 4-5 जाणां घेता कोण बॉयफ्रेंड कोणाचो कितें तेंच कळना हिंगासर रातभर चालू आसता मोस्टली हिंगासर कॅसिनोचो क्रावड आसता हिंगासर ना तुमी येवन पळयात आयजूच ना हिंगासर आतां कचरो कितलो आसता हिंगा आमचे हॉटेलाचे हिंगासर 5 ते बावडे क्लीन करता
5 तेंचे काम आसता हांगासर देखून तुका तो कचरो दिसना, तो लोकांक दिसना कित्याक कचरो दिसना, कित्याक ते 5 हिंगा लीप करता. लोकांक दिसता कितें हो बीच आमचो सारको क्लीन कसो, क्लीन नासना हिंगासर. हिंगा तुमी रातचे येवन पळया दाखयता. हांव तुमकां हिंगा डेली येवन हिंगा बस म्हण सांगना, एटलिस्ट एक तरी वॉल तुका मारपाक जाय, एकदा तरी पेट्रोलिंग करा न्हू. तेन्ना तशें तुमी फाटी तशीच आम्ही कंप्लेन केल्ली, पूण काय एक्शनूच जावना. एक्शन तर झालेली जाल्यार हे पळय हे मेवचे नासले न्हू. एक्शन तर जाल्ली जाल्यार आयज हेजो टायम येवचो नासलो, कोण हिंगा येवचोच नासले अशें हे करपाक. इतले सगळे हांव घडटा, इतले हे सगळे प्रकरण फाल्यां सगळे इतले मर्डरूच जावं शकता. फाटी मर्डर सोडून फाटी आनी तशीच एक्शन जाल्ली म्हणल्यार हिंगासर झगडी जाल्ली. 3 ग्रुपाची हिंगा झगडी जाल्लेली. सकाळीची 4 झगडी जाल्ली, कित्याक आमकां टायम आसना. आमी जशे कांटाळे भरता पळय तशें आमी नुस्त्याक वयता. तशें 4 पयलीं हिंगा झगडी जाल्ली, पण पुलिसांनी तिंगा कितें केलें कोणाक खबर. थोडे भुरगे धांवले, थोड्यांक अरेस्टूय केल्ले हिंगासर. आतां फुडें कितें जाता आमकां खबर आसना. पूण अशें जाल्यार मागीर पळय अशें केल्यार मागीर हिंगा मर्डर जावंक शकता. जेन्ना आतां मर्डर जातकूच एक्शन घेतले काय आतां पयलीं जावच्या पयलीं अशें पेट्रोलिंग करतले तेही सांगा.